काँग्रेस पक्षान काल गोयांक जे सर्रास ड्रग माफिया, ड्रग ट्रेड, रेव पार्टीज आनी तितू भितर अरेस्ट जाल्लो कपील झवेरी जो ह्या ड्रग ट्रेडान डायरेक्ट इनवॉल्व आसा, जेचे घरान पय रेव पार्टी जाल्ली आसा, तेजी कनेक्शन मुख्यमंत्री तेंगेलो खासदार तेंडुलकर तेंचे सगळे लिडरां कडेन फोटो सकट आमी काल पुराव्या सकट एक्सपोज केल्ले आसा. हेजे पयली बीजेपीचे सगळे जे लिडर्स ड्रग ट्रेडींग इनवॉल्व आशिल्ले तेही आमी एक्सपोज करीत आशिल्ले. गोंयच्या लोकां बरोबर राज्यपालूय कन्विन्स जालो गोंयचो जो ड्रग ट्रेड आसा तो बीजेपीचो फॅमिलीचो बिझनस जाल्लो आसा, बीजेपीचो कुटुंबीक धंदो जाल्लो आसा आनी ते ह्या ट्रेडांक जे जे लोक आसात तांकां ते प्रोटेक्ट करीत आसा. गोंयचो राज्यपाल ह्या घडणुकेचेर इन्क्वायरी करीत ह्या भयान तांची नाचक्की जायत ह्या भयान आनीक हेजे पयली जे आमी राजभवन ते कॅजिनो भवन करपाक सोदताले ते आमी एक्सपोज केले नंतर गोंयचे राज्यपालान ताबडतोब एक गोड मूव केलो की आपल्या राजभवनाची गरज ना कारण तांकां हे कॅजिनो भवन करपाक जाय आशिल्ले. सो राज्यपालान तांचो जो एजेंडा आशिल्लो कॅजिनो भवन करपाचो तोही बंद उडयलो. सो हे सगळे तांचे जे इलिगलिटीज जे करप्शन करपाक आडखळ जाताली राज्यपालाक त्या राज्यपालाक तेणी पंतप्रधान आनी जो होम मिनिस्टर आसा अमित शहा हाजेर दबाव हाडून ताका तेणी गोंयच्यान ट्रान्सफर केलो. तुम्ही कदाचीत राज्यपालाक तुमचो पावर यूज करून ट्रान्सफर केलो आसतलो पूण गोंयचे लोक ज्यांका तुम्ही ट्रान्सफर करपाक शकपाना ते तुमकां ह्याची निवडणुकेक गोंयच्यान ट्रान्सफर करतले. आमचो देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हो भाषणां बरी दिता, भाषणांत ते स्लोगन्स बरे दितात, ना खाऊंगा ना खाने दुंगा, झिरो टॉलरन्स टू करप्शन, रामराज हाडपाचे म्हणजे भ्रश्टाचाराचे राज हे रामराज आनी भ्रश्टाचार करपाक तुमकां जे आडमेळी येतात तांकां तुमी काबार करतात ना जाल्यार तांकां तुमी ट्रान्सफर करतात ना जाल्यार तुमी तांकां विकते घेतात. पूण हांव तुमकां गोंयच्या लोकांक आश्वासन दिवपाक सोदतां गोंयच्या लोकांच्या वतीन ह्या सरकाराचो जो जो भ्रश्टाचार जातलो ह्या सरकाराचे ज्यो ज्यो इलिगलिटीज आसतल्यो त्यो आमी उघड्यार हाडीत आसतले. तुमी आमचेर दबाव हाडपाक शकनात, तुमी अशे राज्यपाल कितलेय ट्रान्सफर करीत पूण तुमी काँग्रेस पक्षाचे तोंड बंद करपाक शकपाना हे तुमकां आम सांगपाक दिता. आनी येते निवडणुकेक गोंयचे लोक तुमकां कितें उतर दितले कारण ह्या जो राज्यपाल आशिल्लो तेणे लोकविश्वास संपादन केल्लो. ह्या राज्यपालाक जाल्लो हो राज्यपाल थोड्याच दिसां भितर आनी लोकांक एक होप येयल्लो की हो राज्यपाल गोंयचे खातीर कितें तरी बरें करतलो, गोंयचे करप्शनाक हेंचेर कोण तरी कंट्रोल हाडटलो. पूण आयज तेणी गोंयच्या लोकांक एक शॉक दिल्लो आसा.